नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कळंगुटे पुलिसां बरोबर टुरिस्टाचे केस्तांव दी कुफुसांव. आदी बडयले पर्यटकांक, उपरांत पर्यटकांनी काडलो पुलिसांचेर राग. महाराष्ट्रांतले पर्यटक म्हणटात गोंयांत टुरिस्टां बरोबर पुलिसांकूय भय. 15th फायनान्साचो साकोर्डे पंचायतीन केला झोल. भलत्याच कामा खातीर वापरला फंड. गाजली साकोर्डेची ग्रामसभा. पुलिसांचे दादागिरीचे पुलिशेक ग्रामस्थांनी केली कागाळ. गोंयच्या चेकपोस्टाचेर ऑटोमॅटीक सिस्टम, तरीकूय मोले पोस्टार येरादारी पुलीस दितात तालाव. सुदीप तामणकराचो सरकाराक 8 दिसाचो अल्टिमेटम. जाग्यार घालात यंत्रणा. आता खबरो विस्तारान. गोंयांत गोंयकार कायदो हातान घेताना दिश्टी पडटात. त्याच वरी गोंया भायले टुरिस्ट दस्तूर खुद्द पुलिसां कडेन गुंडागिरी करपाक लागल्यात. ही भयानक गजाल. पूण ताचेकूय भयानक म्हटल्यार आमचे कोणूच वांकडे करपाक शकना अशी शापोदा पुलिसाकूच सांगिल्ल्यान गोंयांत कायद्याचो भंय आसा काय ना हो प्रश्न चड भयानक रुपडे धारण करून उबो रावला. नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक. हांव विणा मांद्रेकर. तुमी पळयतात प्रायम टीव्ही आनी सध्या आमी आसात कलंगूट वाठारांत. हांगासर हो म्हाज्या फाटलो जो तुमी रोड आतां शांत पळोवंक शकतात. ह्याच रस्त्यार काही वेळा पयलीं हांगासर खूब प्रमाणात गर्दी आनी किओज जो आसा तो चलताना आमकां दिसून आयलो. ह्या झगडेचे म्हटल्यार हो जो बोवाळ चालू आशिल्लो तेचें कारण अशें जावन आसा तें म्हटल्यार 2 ट्युरिस्ट जे बरेच ड्रंक आशिल्ले आनी तांकां एका हॉटेलांतल्यान गोवा पुलिसांनी हांगासले जे स्थानीक पुलीस आसा तांच्यांनी डिटेन केल्लो. आणि डिटेन जेन्ना ह्या मनशांक 2 जाणांक केलो आणि जेन्ना तांकां ते घेवन वयताले ते ट्युरिस्ट इतले ड्रंक आशिल्ले की तेंच्यांनी ह्या पुलिसांचेर जो आसा तो पलटवार केलेलो आसा. पलटवार म्हटल्यार अशा रित्या की ते पुलिसांच्या जे वर्देन हांगासर पुलीस आशिल्ले त्यांच्या कॉलराक घट धरून तांचेर मारहाण करपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न केलो. त्याच निमतान हांगासले जे लोकल्स आशिल्ले ते एकठांय जाले आणि हांगासर बोवाळ जो आशिल्लो तो बऱ्या रित्या व्हडल्या प्रमाणात जाल्लो आसा. हांगासले जे आमचे आय विटनस ज्यांच्यांनी आमकां मेळ्ळे आनी त्यांच्या कडल्यान जी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी त्या वयल्यान आमकां अशें कळून येता की हे जे 2 ड्रंक ट्युरिस्ट आशिल्ले त्यांचे म्हणणे असे आशिल्ले की ते बिलोंग टू बिश्नोई गँग आणि खंय ना खंय तरी जयपूरचे ते जावन आसा आणि ती बिश्नोई गँगांतल्यान ते आसात आणि त्यांच्या खंय कोणूच काय वायट करू शकना आणि काय वाकडे करू शकना आणि पुलिसांक बीन ते कातरतले अश्यो धमक्यो तेंच्यांनी पुलिसांक दिल्ल्यो आसा. जेन्ना आमी दिसान दीस म्हणटा की लॉ अँड ऑर्डर जो आसा तो गोंयांत कॉलेक्ट जाता जाल्यार आयज जे हांगासर लॉचें रक्षण करपी जे पुलीस आसा तेच जर सुरक्षीत ना जाल्यार लॉ अँड ऑर्डर गोंयांत खंयच्या परिस्थितीत म्हटल्यार खंयच्या परिस्थितीर आसा हेचेरूय लक्ष दिवपाची जी आसा ती गरज आसा. पळोवया हो एक्झॅक्ट इन्सिडंट जालो कितें. पळयत रावात तुमी प्रायम टीव्ही. कळंगूटच्या हॉटेलात गोंधळ घातल्या उपरांत सोरो येवन तर्र जाल्ल्या जयपूरच्या 2 पर्यटकांक गोंय पुलिसांनी ताब्यात घेतले. तांकां पुलिशेंत व्हरता आसतना दोगांयनी गाडयेंत दादागिरी केली. इतलेंच न्हू, आमी बिश्नोई टोळीचे वांगडी, आमचे कोण कांयच करपाक शकनात अशी भाशा तांणी वापरली. पुलिसां फुड्यान ही दादागिरी आनी ही भाशा जाल्यार गोंयकार आनी टुरिस्टांचें कितें हे प्रश्न गोंयकारांकच न्हू गोंया भायल्या पर्यटकांकय सतावपाक लागल्या. ही चड चिंता करपा सारकी गजाल. तुम्ही म्हणताय की तुम्ही लाईव्ह विटनेस आहात. काय एक्झॅक्ट इन्सिडेंट झालं? एक्झॅक्टली आम्ही इकडे टुरिझमसाठी आलेलो आणि टुरिझमसाठी गोवा एकदम चांगलं राष्ट्र असं म्हणलं जातं. पण गोवा पोलिसांसाठी सेफ नाहीये. जसं की प्रॉपर मी महाराष्ट्रामधून आहे आणि महाराष्ट्रामध्ये एक महाराष्ट्र पोलिसांचा जो काही म्हणजे रिस्पेक्ट आम्ही लोक करतो तिकडे इकडचे जे लोक आहेत ते दारू वगैरे पिऊन ड्रंक होऊन पोलिसांवरच अटॅक करतात. मी आता बघितलं तो एक माणूस ड्रंक होता, त्याला पोलीस समजवत होते की तू व्यवस्थित सेफली घरी जा किंवा आम्ही सोडतो. तर त्या माणसाने पोलिसांवरच अटॅक करायला लागला. इव्हन जेव्हा पोलीसचा गार्ड जेव्हा ड्राईव्ह करत असताना सुद्धा त्यांनी मागून येऊन डायरेक्ट पोलिसांचा गळा पकडला. तर टुरिझमसाठी सगळे लोक इथे येतात पण आपणच इथे टुरिस्ट सेफ आहे का? कारण पोलिसांनाच जर लोक असे करत असतील. आणि बेसिकली तो मुलगा म्हणत होता की मी बिश्नोई गँगचा आहे, राजस्थान वगैरे तुम्ही माझं काहीच करू शकत नाही, पोलिसांना इथे येऊन संपवून टाकेल. तर ही खूपच खराब गोष्ट आहे. तर टुरिझमकडे गोवा पोलिसनी वगैरे सगळ्यांनी लक्ष दिलं पाहिजे. आणि जे टुरिस्ट येतात त्यांच्या गाडीच्या पाठीमागे तुम्ही होतात? हो, मी त्यांच्या गाडीच्या पाठीमागे होते. जवळपास 15 मिनिटं ट्रॅफिक जाम होती
त्याच्यानंतर मी गाडीपर्यंत पोहोचल्यानंतर हा सगळा इन्सिडेंट झाला. पोलिसांच्या गाडीत बसलेल्या दोघांक कोणेतरी बरेच शेपलेल्यात. तांकां कोणे शेपलेले? पुलिसांनी काय थळाव्यांनी? पुलिसांनी वा थळाव्यांनी आसत जाल्यार तेवूय कायदो विरोधीच. पर्यटका विशीं चिंता उक्तायली आनी गोंय पुलिसा विशीं. गोंयांत कायदो सुवेवस्थेचें हेंच वास्तव आसत जाल्यार वास्तव खूब भयानक आसा हेंवूय तितलेंच खरें. 15th फायनान्साचो साकोर्डे पंचायतीन दुरुपयोग केला. पंचायत फंडाचो अतिरिक्त वापर करतले जाल्यार VDCची बसका घेवन मान्यताय घेवची पडटा. अशें आसूनय पंचांनी सचिवाक लागीं धरून फंड भलत्याच कामाक वापरला. हें कमी पडटा काय कितें म्हणून पुलीस सेवेत आशिल्ल्या एका ग्रामस्थान दादागिरीचें दर्शन घडयल्ल्यान ग्रामस्थाक पुलिशेंत केस करची पडली. साकोड्डेचे ग्रामसभेत राजकारणाचे नवे मॉडर्न पळोवपाक मेळ्ळे. लोकांनी भ्रष्टाचाराची कागाळ केलीच. खुद्द एका पंच वांगड्यानय पंचायतीत पैशांचो झोल चल्ला अशें मिडिया मुखार सांगलें. देशाक राज्यघटना मेळ्ळ्या ती सेक्युलर, समाजवादी. पंचायत आसूं वा सरकारी वेव्हार, देव व्हडले न्हू, राज्यघटनेन सांगिल्ले नेम व्हडले. पूण पंचायतीन 15th फायनान्सचो दुरुपयोग केला. पंचायतीची ग्रामसभा ही ग्रामदेवते परसे व्हडली. ग्रामसभा हीच ग्रामदेवी. पूण कोणा रिमा देवीच्या नांवान फटीची वॉचरां काडून पंचांनी झोल केला खंय. आयकात आरोपांचो शिंवर. आनी काय ना, नो फंड्स. पूण आमकां दिसतालें कितें म्हणून आमची गरीब पंचायत खरें तेंचे कडेन फंड्स ना दिसता. पूण आमी टँकरीचे सुद्दां ते फाटल्या फावटीचे आमी लोकांक उदक दिलें तेन्ना रगडान न्हंयक प्रॉब्लेम जालो, गडूळ जालें तेन्ना आमी स्वता पयशे काडून लोकांक टँकरीचें उदक दिलें. एखादें म्हणल्यार आसूं शकता. पूण जेन्ना हे आमच्या वॉचार हाताक लागले आनी 15th फायनान्साचे जे पयशे काडल्या आनी तेजे वयल्यान जी वॉचारां गेले तेन्ना आमकां अजापूच जालें. 15th फायनान्साचे पयशे तर ह्या कामाक वापरूंक मेळटा जाल्यार ग्रावंडार पिची खातीर कित्याक ना? टँकरींनी उदक दिवपाक टँकरीक पयशे कित्याक ना? हो प्रश्न आमचो चड आसलो हेंचे कडेन आनी हेची उत्तर हेंचे कडेन ना. खरें म्हटल्यार 15th फायनान्स आसा तेजे पयशे अशे मोडपाक मेळना. 20 वर्सांचो आमचो एक पंच आसा तो आमकां बरो अनुभवी म्हणटा. ताका ही गोश्ट खबर ना कितें, ताका फक्त वॉचारां मास्टर करपाचो अनुभव आसा. हो अनुभव ताका ना काय कितें हें हांव ताका विचारपाक सोदता. दुसरी गजाल हांव सांगता, हे जे 15th फायनान्साचे जे प्रोग्राम जे फंड आसा ते फंड केन्ना मोडपाक मेळटा? विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आसता, ते विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीची मिटींग जावप. ते विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीन ठरोवंक जाय की बाबा अमक्या कामा खातीर हे पयशे खर्च करा म्हणून तेंच्यांनी सरपंचाक सांगपा जाय. मागीर तेंच्यांनी बसोन कितुले खंयची कामां चड इम्पॉर्टंट आसा ती इम्पॉर्टंट कामां कडून तो फंड तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार ते मोडपाक जाय आसलो. म्हणून ह्या फंडाचो म्हणजे कसलेंच परमिशन घेनासतना जी विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीक कन्सल्ट करिनासतना हो फंड तेंच्यांनी काडला. आनी म्हाका चड सांगपाचें आसा, जेन्ना जेन्युइन केजी आसता उदकाच्यो किंवा आनी खंयच्यो जाल्यार तेन्ना हे फंड ना म्हणटा. आनी हे परस्पर फंड हेंच्यांनी आतां विपिनान सांगल्या पळय डुप्लिकेट नांवां खंयची तरी गाजेपूर, फाजेपूर, रिमा देवी कोणटी त्यांच्या नावाने वचार काढल्या आणि आमच्या तमाम जनतेची त्यांनी फसवणूक केल्या आणि आमच्या प्रत्येक फावटी आमकां जे फंड्स ना म्हणून सांगता आणि आयज तेंच्यांनी दाखोवन दिले की आमकां फंड्स वचार करपाक मास्ट्रोलर करपाक ती फंड्स आसा, जनतेच्या कामा खातीर आमकां फंड्स ना हें तेंच्यांनी दाखोवन दिलां. फुडले ग्रामसभेक हेंच्यांनी हेची तमाम प्रश्नाची उत्तरां दिवची पडटलीं, आमी वगैरे रावपाचें ना. भ्रष्टाचार उक्ताडार हाडप्यांची तोंडां बंद करपाचे प्रकार आयज बिनधास्त घडपाक लागल्यात. हे सत्ताधारी करतात अशें गोंयच्या भोवतेक एक्टिविस्टांचें मत. साकोड्डेच्या विपिन नायकाकय भर ग्रामसभेत तेचो अनुभव आयलो. पुलीस लोकांची राखण करपाक आसतात, पूण प्रशांत गांवकारान खंय प्रश्न विचारपाच्या वेळार विपिनाक आडमेळी हाडली. उपरांत कदेला भिरकाटावन मारपाचो पराक्रमय ताणें केलो खंय. हें खरें आसत जाल्यार ग्रामसभेतली पुलिसांची गुंडागिरी बंद करचीच पडटली. विपिनान कुळे पुलिशेंत पुलिसाचीच कागाळ केल्या. आतां गुंडगिरी करपी पुलिसाचे सीएम कितें करता तें पळोवचें पडटलें. आयज पुलीस स्टेशनार येयलो तूं कंप्लेंट दिवपाक, कितें जालें एक्झॅक्टली? हय, आयज आमच्या साकोड्ड्यांची ग्रामसभा आशिल्ली आनी कितें अशें चल्लां सध्या गोंयभर की जो कोण एक्टिविस्ट आनी जो कोण सगळे जे रियलिटी जी आमची जी चलता आनी जे खंय करप्शन चलता ते जर फुडें जर आमी हाडपाक सोदता न्हू जाल्यार कोण ना कोण एक असो मनीस आसा की तो दामता. आनी हे कोण करता? हे जे रुलिंगान जे आसा, रुलिंगान जो आतां फॉर एक्झाम्पल आमचे 4 पंच रुलिंगान आसले,
कळ्ळें. सो म्हाका अशें दिसता की तेंच्या भितरलो कोण तरी हितून आसपाक शकता. सो एक हो प्रशांत गांवकर कळ्ळें, हो पुलीस डिपार्टमेंटान काम करता कळ्ळें. प्रशांत गांवकर उदळशीचो, तेका 2-3दा हांव जेन्ना उलयतालो तो म्हाका फाटल्यांतल्यान टोकपाक लागलो की बाबा आयक मरे तेजे करून. हांवें तेका सांगलें हांव आयकताच म्हणून. मागीर तेच्या नंतर अशें इन्सिडंट जालो की तो परत डिस्टर्बन्स थंय त्या ग्रामसभेन त्या मिटिंगेन तेजो तयार जावपाक लागलो कळ्ळें. सो खंय ना खंय म्हाका दिसलें की बाबा तेका सांगचें, बाबा तेका हांवें सहज म्हटलें बाबा तूं लोक तुका पळयता, लोक तुका एक वेळ मारतले मरे अशें म्हटलें. तूं कोणाच्या सपोर्टान आसा, आमच्या सपोर्टान आसा काय तेंच्या सपोर्टान आसा. ह्या उतराक तेणें खुर्च्यो बिर्च्यो हेवटेन तेवटेन वडयल्यो. कोण आपणाक मारलो, कोणें आपणाक मारपाक हाडला, तुवें आपणाक मारपाक हाडला कारण तो म्हाका विचारपाक लागलो परतो कळ्ळें. आतां हांव एक तर थंय सगळे अख्ख्या गांवच्या लोकांचे इश्यूज एड्रेस करता आनी तूं म्हाका विचारता. सो तेज्या नंतर हांवें तेका कितें म्हटलें की बाबा तो कितें आसा तो आपूण वयता म्हणपाक लागलो. खुर्च्यो बिर्च्यो मारल्यो सगळ्यो आनी तो वचपाक सकयल गेलो कळ्ळें. वयता आसतना तेणें म्हाका एक उतर मेळ्ळें. तेणें नांव घेवना म्हाका उतर म्हाजे कडेन बोट दाखयलें आनी तेणें म्हटलें तूं भायर मेळ, तुका भायर आपूण कितें तें दाखयता. सो आतां एक जर अशें पुलीस डिपार्टमेंटान आसलेलो मनीस जर म्हाका जर सरळ अशी थंय इतल्या लोकां मुखार जर धमकी दिता जाल्यार इट इज नॉट रायट. आनी जर कितें तरी जर क्लियर कट थंय दिसता की बाबा मोठी थंय चोरी जाल्ली आसा त्या साकोड्डेच्या पंचायतीन, पयशांची अफरातफर जाल्या. आमचो एक पंच सुद्दां जो आसा महादेव शेटकर तो सुद्दां सांगता की कितें तरी मोठो स्कॅम थंय जाल्लो आसा. तो खंय ना खंय हें सगळें उगडकीस येवपाक आनी हें खंय तरी बंद जावपाक ती ग्रामसभा आडोवपाक स्पेशल लोक अशे प्लॉट करून ते डिस्टर्बन्स करून ती ग्रामसभा बंद करची काय असो मोठो प्रश्न पडटा. सो सगळ्या गोंयच्या लोकांक सांगता तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय म्हाका. हे प्रशांत गांवकरा सारके जे मनीस आसा जे थ्रेट करता अख्ख्या लोकां मुखार, तेच मागीर कितें तरी क्रिमिनल एक्टिविटीज करता. सो हांवें जे लेटर जे एड्रेस केलां आमचे कुळ्या पुलीस स्टेशनाक सद्या एड्रेस केलां कारण ती म्हाजी एरिया पडटा. DYCP पोंडाक CC तेजी करता हांव, SP साऊथ गोवा, DIG गोवा, होम मिनिस्टर गोवा आनी चीफ मिनिस्टर गोवा हेणी हेजी तेजी जाता तितले बेगीन दखल घेवची. आनी हो जो प्रशांत गांवकर आहा जेणे म्हाका इतल्या लोकां मुखार जेणे थ्रेटन केला तेजेर जाता तितले बेगीन एक्शन जावची. पंचच न्हू सचिव बायस आसा अशें पंच वांगडी महादेव शेटकारान सांगलें. ग्रामसभेची माहिती दिवपाक आदी गांवांत गाडी भोंवडां येताले, आतां खंय नोटीसी दसयतात. त्यो कितले जाण वाचतले, कितले जाणांक सांगतले आनी कितले जाण ग्रामसभेक येतले असो ताचो मोदयेर थीक प्रस्न. आयकात. पंचायत मेंबर साकोडा पंचायत इंडिपेंडंट. आयज जो बोवाळ जालो आनी जे लोक जमले तेजें हांव सगळ्यांत पयलीं अभिनंदन करता आनी तांकां सगळ्यांक एप्रिशिएट करता. कारण अशी ताकद जमल्या शिवाय कितें नवें कितें घडना हें हांव जाणा. आतां हे जे फ्रॉड जालें पळय त्या संदर्भात तेंच्यांनी टॅक्स खोली केले. पयलीं जी रिक्षा गांवांत भोंवडिताली ती बंद केली आनी खंय तरी एक पोस्टर पॅच करपाचो. तो पोस्टर कोणी वाचलो म्हणून तो सगळ्या लोकांक सांगना. म्हणटा हांव ते रिक्षा संदर्भात अनुकूल असलो जे प्रतिकूल असलो की म्हाका ती जाय आसली रिक्षा सगळ्या गांवांत भोंवडून करप. आनी आतां जे रिना देवी आनी कोण हे जे उलयल्या पळय हे टोटल डुप्लिकेट. आनी हितूर मास्टर मायंड हांव म्हणना मास्टर मायंड तेका सेक्रेटरी आसात त्या बरें म्हाज्या गांवांत हांवें बेणलां पूण तेज्या भायर तेणें वेगळे मानाय आनी लेबर घालून काम केलां हें सगळें चुकीचें आसा. आनी त्या प्रमाणे ते गैर आसा तेजेर आमी कंप्लेनी दिल्या आनी हो बायस आहा सेक्रेटरी. आतां दुसरें गार्बेज कलेक्शना खातीर बोळगणे एक हें घातलेलें आसा, फी कलेक्शनाक भुरगे दवरता आनी हांगासरूय बी भानगडी जावपाची शक्यता आहा कारण चडसो येरादारी तेज्यो थंयच्यान आसतल्यो सेक्रेटरीच्यो. म्हळ्यार परतूय हांगासर भानगडी जावपाची शक्यता आहा. तेन्ना लोकांनी जागृत रावचें अशें म्हजें मागणें आसा. सरकार नेम करता ते सरकारी खाती आनी अधिकाऱ्यांक खबर आसनात. काय प्रशासकीय अधिकारी सरकारी आदेश फाट्यार मारतात, काय नवे नेम हो नवो सरकारी झोल. चेकपोस्टाचेर ऑटोमॅटीक सिस्टम बसयल्या, ती नेम मोडप्यांक चलना धाडटली अशें खुद्द सीएमान सांगलें. तशें आसत जाल्यार येरादारी पुलीस कित्याक चलना दितात हो प्रश्न आतां चर्चेक आयला. सरकारान चेकपोस्टांचेर 6 ऑक्टोबरा सावन येरादारीची डिजिटल प्रमाणीकरण प्रक्रिया चालीक लायल्या. तरी मोलेचे चेकपोस्टार काय अधिकारी वैयक्तीक फायद्या खातीर सरकारी नेम बायपास करतात असो आरोप खाजगी बस संघटनेचो फुडारी तामणकारान केला. झोल करप्या आड खर कारवाय करपाक ताणें सरकाराक 8 दिसांचो अल्टिमेटम दिला. आयज आमी मोल्या चेकपोस्टाचेर येयल्ले आसा. आमी हांगासर पळयता की नव्यान गोवा व्हेकल ऑथेंटिकेशन सिस्टम ह्या नांवान एक नवी वेवस्था हांगासर सुरू केल्या. पुलीस उबे केल्या, RTO उबे केल्या आनी ह्या संदर्भान 6 तारखेक एक नोटीस पब्लीश जाल्ली. त्या नोटिसीन कितें म्हणटा की वाहतूक खात्याचो डायरेक्टर की टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान ई चलन वयतलें म्हणजे रजिस्टर ओनर जो कोण गाडी रजिस्टर करतना नंबर दिता
ताका ई चलन वयतलें. पूण हांगासर जी वेवस्था जर पळयली जाल्यार हांगासर POS मशीन जे आहा ते घेवन उबे आसा, इमिजिएटली तालाव दिता, जे बेकायदेशीर आहा आनी ताका लागून ही सर्रासपणे हांगासर लूट चल्लेली आहा. आतां जेन्ना ई चलन जेन्ना वयता व्हेकल ओनराक तेन्ना ताका 75 दिसाचो टायम लिमीट मेळटा ते पे करपाक, पोल्युशन पे करपाक 7 दिसाचो टायम आहा. पूण तरी आसतना हांगासर इमिजिएटली आतां 500 रुपया 10,000 मारपाचो प्लॅन आहा, पूण तरी आसतना नवें आहा म्हणून हे 500 रुपया मारता लोकांक. ही सगळी पळयत तर सिस्टम जाल्यार अक्षरशः हांगासर लूट चल्लेली आहा. पब्लीक नोटीस जी आहा ती म्हणटा SMS तालाव येतलो, पूण हांगासर ऑन द स्पॉट तालाव दिवन लोकांक कडसून पयशे उखलपाचो प्रयत्न आहा जे बेकायदेशीर आहा. ताका लागून आमी ठरयला की 8 दिसाची मुदत दिता तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकारान जाता तितले बेगीन तेजी दखल घेवची आनी हे कितें आहा ते लचाण हे बंद करचे जाता तितले बेगीन. आनी गोंयचे जे ट्युरिस्ट बी गोंयान येता, गडकरीचें कितें म्हणणें आहा की टोल प्लाझा जे आहा ते तेणी फास्टॅग हाडून सगळे बंद केले. थंयसरले क्यू, पॉल्युशन जाता, डिझल कन्जम्पशन वाडटा देशान म्हणून बंद केलें. गोंय सरकार आतां न्हिदेंतल्यान जागे उठोवन वाहतूक मंत्री आतां उबे करता हांगासर. त्वरीत बंद करचें नाल्यार फुडल्या आयतार पर्यंत आमकां पुलीस कंप्लेंट करची पडटली. लोकांक हांगासर सर्रासपणे लुट्टा. स्पोर्ट्स नगरी उबारतले, गोंयचें नांव संवसारभर पावयतले, धारगळकारांच्या दोनूय हातांक काम दितले अशी सपनां बाळगून धारगळे 9 लाखांची जमीन एक्वायर केल्ली. पूण आपली आमदारकी गेल्या उपरांत कांयच प्रगती जाली ना. क्रिकेट स्टेडियम आतां आमकां धारगळेच जाल्लो जाय, नाजाल्यार बोवाळ घालतलो. आदलो उपमुख्यमंत्री बाबून गर्जना केल्या. वेंचणूक लागीं पावल्या तसो बाबू जागो जाला. धारगळच्या जाग्यावेल्यान ताका जाग आयल्या. खाशेले पत्रकार परिशदेंतल्यान ताणें आयज सरकाराक सुनायलें आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम हो धारगळीत जावपाक जाय. आपूण राजकारणांतल्यान ना जालो आनी हांगाचो स्टेडियमय नाच जालो. बाबून खंत उक्तायली. धारगळे क्रिकेट स्टेडियम जावचो हें आपलेंच न्हू तर मनोहर पर्रीकाराचें सपन आसलें खंय. आयकात बाबूक. ही जागा जी असलेली धारगळची ही नॅशनल गेमी खातीर असलेली. नॅशनल गेमी खातीर रेजिडेन्स करपाक आनी फूल नगरी करपाक, स्पोर्ट्स नगरी करपाक ती जागा एक्वायर केली आनी तेजे खातीर आमकां नॅशनल गेम्स मेळ्ळ्यो. तशेंच अख्ख्या गोंया भितर जंय जंय आमचे स्टेडियम आसा ते अपग्रेड जाले, नॅशनल लेवलाचे सगळे स्टेडियम जाले आनी ही जागा तशी उरली. ही जागा उरल्या उपरांत तेजेर एक आयुष हॉस्पिटल आयलें. कमीत कमी 1 लाखा वयर ती जागा थंय तांकां मेळ्ळी. तसोच रवींद्र भवना खातीर आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा तांकां एक्वायर केल्ली. आनी हो क्रिकेट स्टेडियम जो नॅशनल लेवल, कारण नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचे जे प्रोजेक्ट हांगासर येतात आमचे धारगळ हांगा प्रगती केदी व्हडली आहा ती पळयात तुमी. जो इंटरनॅशनल लेवलाचो एअरपोर्ट आयलो आनी दुसरो म्हणटा स्टेडियम, क्रिकेट स्टेडियम, जे सगळ्यांचे दोळे तेजेर पडून आसात. आनी तो स्टेडियम करपा खातीर, क्रिकेट स्टेडियम करपा खातीर सगळ्या पंचायतीन ठराव घेतले आनी तो जावपा जाय. आनी GCA जो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आमचो मनोहर पर्रीकर, आनी मनोहर पर्रीकराचें स्वप्न आसलेलें की क्रिकेट स्टेडियम हो धारगळ येवचो म्हणून आनी आमचो टेको आसलेलो, आमच्या पंचायतीचो फूल टेको आसलेलो. तेन्ना म्हणटे हांव हांगासर ना आमदार म्हणून आनी तें तशेंच उरलें आनी तेंचोय कमिटी म्हाका दिसता सगळी चेंज जाली, कोणाची JCAची, आनी तें तशेंच पेंडींग उरलें. मागीर हो स्टेडियम आहा तो खंय आनी खंय व्हरपा खातीर तशी चर्चा जावपाक लागली. सो आमकां हेजेर सामको विरोध आहा. आमकां धारगळच हो स्टेडियम जाल्लो तो. आमची फूल धारगळ पंचायत आनी तशें धारगळ एरिया डेवलप जाली जाय, फुडें सरली जाय, तेंच्या आर्थीक दृश्ट्या वयर सरलेली जाय. आनी पंचायती भितरल्यान जशें पर्रीकाराक बी सांगता तशें पंचायती भितरल्यान धारगळ लोकांक पयलो एम्प्लॉयमेंट मेळपाक करून घेतल्या. नाजाल्यार आमी हेच्या बद्दल आवाज उडयतले. आनी ही जागा आमी ऑलरेडी रवींद्र भवना खातीर आमी आर्ट्स एंड कल्चराक पोजिशन दिल्लें आहा. तांकां ही जागा भितर हें दिल्लें आहा, सारकी तेंच्या ताब्यान आहा. केन्नाय तेंच्यार फावंडेशन घालपाक जाता तें दिल्लें आहा. पण हे रवींद्र भवन आनी हो क्रिकेट स्टेडियम म्हणटा हेंचें कसलेंच लक्ष ना. हे आमदाराचें SLBन कसलोच आवाज ना. दुख दिसता. मोल्या चेक पोस्ट लागसर जाल्ले म्हत्वाचे घडणुकेत बेकायदेशीर रितीन गोमांस व्हरपी मिनी ट्रक आडयलो.
उपरांत ह्या पंगडान जप्त केल्लो ट्रक पुलिसांच्या सुवादीन केलो. आतां ही गाडी ताब्यात घेतल्या आनी बेकायदेशीर येरादारीत आशिल्ल्याचो सोद घेवपाक पुलिसांनी चौकशी सुरू केल्या. मेळिल्ले खबरे प्रमाण मिनी ट्रक मोठ्या प्रमाणात गोमांस घेवन मोले चेकपोस्टाच्या दिकेन वतालो. पूण चेकपोस्टाच्या सुमार 1 किलोमीटर आदी तपासणी टाळपाक गाडी खाजगी मालमत्तेत वळयली. बजरंग दलाच्या वांगड्यांनी गाडयेचो फाटलाव केलो आनी गाडी आडयली. ट्रकांतले सुमार 4 ते 5 जाण पळून गेले खंय. उपरांत ह्या पंगडान जप्त केल्लो ट्रक पुलिसांच्या सुवादीन केलो. पुलिसांनी गोमासेचे बेकायदेशीर येरादारीत वांटेकार आशिल्ल्यांचो सोद घेतला. म्हाका एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी कितें अशी एक गाडी येवपा कळ्ळें न्ही. ते हितून आमचे भुरगे आमी लायले हांगासर कळ्ळें तुका. लायले म्हणटकीर कितें आमच्या भुरग्यांक कळोन येयलें कितें आनी त्या टायमार ती गाडी मेळ्ळी जी हांगसरल्या मोल्या चॅक पोस्टा कडल्यान एक किलोमिटर वयर आसा. थंयच्यान ती एक कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी आहा. त्या प्रायवेट प्रॉपर्टी कडल्यान ती गाडी भितर येताली आनी त्या भितर आमचे भुरगे गांवचे भुरगे बजरंग दलाचे भुरगे कळ्ळें न्ही. तांकां कळ्ळें आनी तेंच्यांनी ती गाडी धरली आनी तितून जे कोण आशिल्ले पळय ते 4 जाण कोण 5 जाण आशिल्ले कोण आशिल्ले पळय ते धांवले कळ्ळें तुका. अशें आतां आमी धरलेली आसा गाडी कळ्ळें. मुखार आतां कितें आसा पळय तो तपास पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. जी गाडी धरल्या ती एक रिक्षा जावन आसा बारीक टेम्पो. तितून हे सोयटान माल वचोंक शकता काय तितून आनी गाडी इन्वॉल्व आसा आसूंक शकता. जवळ जे आमची भुरगीं जेन्ना हांगा आयिल्ले तेन्ना की 10 भुरगीं भायर पळोवन गेले अशें म्हणून आयकलां. भुरगे आशिल्ले भितर भुरगे आशिल्ले ते सगळे कोण आशिल्ले पळय ते धांवून गेले आनी बाकीचे कोण आशिल्ले पळय ते 2 जाण 3 जाण कोण हांगचो एक कोण प्रॉपर्टीचो कोण सांबाळटा कोण तरी एकटो आसा तो ताका सगळें खबर आसा आनी तो आतां ताका भितर दवरला म्हणल्यार तेजें आजुनी कांय इन्व्हेस्टिगेशन जावना. हेच्या मुखार पुलीस तपास करतले. भितर एक इन्वॉल्व कोण आसा इन्वॉल्व कोण आसा तो अजुनी आमकां कांय कळना. पुलिसान सांगलां मुखार आमी करता म्हणून. न्हू अशें आयकता ते लेबर जे आसा ते पॉलिसूच भितर इन्वॉल्व आसा अशें म्हणटा. पुलीस तेन्ना तुमी कितें मागता पुलिसा कडेन. ना आमी पुलिसा कडेन मागता कितें आमकां जें कितें आसा पळय तें आमच्या धर्मा खातीर आमकां जें हें घडलेलें आसा पळय तें आमकां न्याय मेळचो आनी आमकां हें खरें कितें आहा तें काडून दिवचें हें पुलिसा कडेन आमी मागता. भितर कोण इन्वॉल्व आहा ते बीन तुमकां हय ते बी सगळें आमकां काडून दिवपाक जाय. नाजाल्यार तुमी कितें करतले फाल्यां जर इन्व्हेस्टिगेशन फाल्यां आमकां पुलिसान सांगलां करून दिता सगळें हें करून दिता म्हणून FIR फायल जातली म्हणून तेजेर रजिस्टर जातली म्हणून आनी ते प्रमाणे आमी पुलिसाक फॉलोअप करता. काल रातचे 8 सुमार ही व्हेकल धरला नंबर KA 22AA9771 ते मागीर हांव नसलो काल तो डॉक्टर रिषभ आयिल्लो तेजें इन्स्पेक्शन करून गेलो तो मॉर्निंग आतां परत हांव आयला इन्स्पेक्शन केलें तर मोस्टली आतां बैलाचें मांस आसा आनी 5000 kg वयर आसा ते आनी इलिगल वे आयला आनी अनहायजेनीक कंडिशनान आसा ते बैलाचें मांस मोस्टली. मार्केट प्राइस आतां 400 रुपया kg सद्या पर kg 400 रुपया मार्केट प्राइस जवळ 520 ऑलमोस्ट. गोंयच्या अतुलनीय लोकांक भोवमान दिवन गोवा इनक्रेडिबल अवॉर्ड 2025 कला सृजनशीलताय आनी हेर 30 परस चड श्रेणीत पुरस्कार भेटयले. हे कार्यावळीत गोंयकारांनी थळाव्या आनी भायल्या वाठारांनी केल्ल्या विविध कामगिरीचेर उजवाड घालो आनी ताची तोखणाय केली. गोवा इनक्रेडिबल अवॉर्ड्स 2025 कार्यावळीत कला सृजनशीलताय सशक्तीकरण वेवसाय टिकाऊपण आधारातिथ्य आनी हेर जायत्या 30 परस चड श्रेणींतल्या राज्यांतल्या उल्लेखनीय लोकांक भोवमान मेळोवन दिलो. गोंयांत आनी गोंया भायर ठसो उमटावपी गोंयकारांचे उल्लेखनीय कामगिरीक ह्या पुरस्कारांनी मान्यताय मेळोवन दिली. इनक्रेडिबल गोवा अवॉर्ड्स 2025. Mr. Rajesh Gadge, who is continuously doing the wonderful work, bringing the unknown faces into the public masses, where many of the young minds has got inspired from the unknown faces. They were once upon a time in their particular field. And as when I talk about the success, when we talk about the goal, definitely somebody has to be a role model to achieve the success. In the life also there are up and downs. That is,
कंसिस्टेंसी इज वेरी इंपॉर्टेंट. किसी के बाप जादे के कमाए हुए पर जब भी हम मौज करेंगे, I think that will be very dangerous when we are talking about the intellectual, when we are talking about the professionals. क्योंकि सक्सेस जितना हम लंबा समय सक्सेस लेने के लिए टाइम लेंगे, उतना ही मोर स्ट्रॉन्गर विल बी इनटू दैट success, or we will into that professionals. And that is why this kind of experience sharing, this kind of award ceremony, because we are meeting all people together, we know each and everything about the someone, how he struggled in the life, how he has dedicated his entire life, what he's meant for, what he meant for, or why he's living for. The goals are very important. Most of the time when we are talking about the youths want success to follow them. Actually, this is a fact. We should not go ever or never behind the success, but success should follow us. That is the real taste of the success, what I always talk about. This time it was a great response compared to all the previous years. We have done a lot of changes this time, a lot of development, a lot of modification to our formats, and I'm sure next year it will be better than that. मयेचो सम्राट जावपाचो मान मयेच्या नरेश पेडणेकाराक फावो जाला. मया आयतारा मया सम्राट क्लबाचो इन्स्टॉलेशन सेरेमनी जालो. मयेच्या सम्राट क्लबाचो पदग्रहण सुवाळो आयतारा जालो. सुवाळ्याक मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट, सागर पानवेलकार, शुभदा डिसोलकार, प्रायमाचो एडिटर इन चीफ संदीप केरकार हजर आशिल्ले. आदलो अध्यक्ष अजय प्रभू गांवकारान पदभार नरेश पेडणेकाराचेर दिलो. पळयात तो आनंद सुवाळो. तसेच आमचे दोन माझ्या बरोबर सदीत असतात, एक कृष्ण आणि एक अर्जुन, आणि माझ्या फाटल्यान आता जे असतात ते अजय. ताका लागून सम्राट क्लबाचो जो हवालदारचो रथ आसा तो फुडेंच वयतलो, जयाच्या दिशेनूच वयतले, कित्याक कृष्ण आणि अर्जुन दोनूय साथी आसात आणि अजय आसा बरोबर. तेन्ना जो सम्राट क्लबाचो जो रथ आसा तो 100% आमी फुडें व्हरतले. तशेंच मॅडमीन जे म्हटलें की आमी जे नाटक संगीतकार सगळे आसात, तर आमी हो प्रयोग जो पोरूच केल्लो, पोरू शिर्डी माझे पंढरपूर म्हणून एक नाटक आमी हांगासर बसयले मया सम्राट क्लबान, आणि मॅक्झिमम आमी सम्राटाचेच मेंबर, 1-2 आर्टिस्ट फक्त आमी भायले घेवचे पडले आमकां, नाजाल्यार सगळे सम्राट क्लबाचेच मेंबर जे असले. आणि त्याच्या आमी ऑलमोस्ट चोडण सम्राटाच्या एका सुद्धा आमी नाट्य महोत्सवाक आमी ताचो प्रयोग केलो, आमच्याय नाट्य महोत्सवाक ताचो प्रयोग केलो, आणि भायर 1-2-4 आमी प्रयोग केले. ते टोटल 5-6 प्रयोग आमी शिर्डी मध्ये पंढरपूर नाटकाचे प्रयोग केलेले असतात आणि सम्राटाक घेऊन केलेले असतात. त्यामुळे ह्या वर्षात ते रिपीट जातले. सेकंडीचे 150 कार्यक्रम जे झाले आमचे ऑल ओव्हर जे ह्या वर्षात ते सहज झाले, कित्याक आमच्या जे काही जी टीम आसा ती प्रत्येक जण 1-2 कार्यक्रम करीत असतात. म्हणजे थंयसर अध्यक्षान पूर्ण करपाक जाय अशें कांय ना की जावं सेक्रेटरीन करपाक जाय. आमचो हो सेक्रेटरी जो पयलीं आसलो तो 24/7 न्हय 26/7 विचार करता. सम्राट आनी सम्राट खरें म्हणजे ताका ताळयो कंटिन्यू. हो जो आयचो जो इव्हेंट आसा, जो आयज आमी जे इन्स्टॉलेशन सेरेमनी करता, ती सेरेमनी म्हाका तो भाई अमके हे कमीत कमी म्हाका रातचो 12-12:30 बारीक एक विशय येयलो काय म्हाका फोन करता, कितें करूया म्हणून. आणि खरेंच ताका खरीच तोखणाय करपाची सेक्रेटरी म्हणून ताणी भरपूर काम ह्या वर्सा केलां. आता जे आमच्या बरोबर आसात, जो आमचो सेक्रेटरी आसा आणि गौरेश आणि अनिकेत, तेही तशेंच स्ट्रॉंग आसात, म्हाज्या फाटल्यान रावतले, म्हाज्या वांगडा रावतले. मांद्रे मतदारसंघांतल्यान पयलेच फावट तियात्र लंडन पावला. गेम चेंजर ह्या तियात्राच्या लंडनात 17, 18 आणि 21 ऑक्टोबर असे 3 शो जातले. थळाव्या तियात्रांनी लंडनाचेर स्वारी केल्ल्यान मांद्रेकर भोव खुशी जाल्यात. आजच्या पंगडाचो एक वांगडी जेन्ना आमी पयलेच फावट सरा लागीं गेल्या, सर आमकां एक अशी ऑफर आयल्या लंडन वचपाक, तुजो आदार आनी सहकार जाय पडटलो. ताणें आनी फाटीं फुडें कांयच पळोवंक ना, तुमी फुडें सरात,
सगळे वाटेन आपूण तुमच्या सांगाताक आसा. विजाचे प्रॉब्लम, कसलेय प्रॉब्लम आसूं, म्हजो सगलो सहकार आसतलो. बाकीचे सगळे आमच्या वांगड्यांनी सांगलां. इतलेंच म्हणून हांव आमच्या फूल ट्रुपाच्या नांवान सर जी तारोलकर हांकां काळजाचे खोलायेकतान देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचें फुडलें कॅरियर, फुडली वाटचाल बरी जावची म्हणून ताका यश आवडटा. हेरांची जिवीत बदलपाक आदार करून स्वताच्या जिवितात बदल घडोवन हाडूं येतात असो संदेश गेम चेंजर हो तियात्र दिता. समाजात करोना एकचार सकारात्मक करण्याचे म्हत्व हो तियात्र हायलायट करता. आंतरराष्ट्रीय मंचार गोंयची संस्कृताय आनी तियात्र हांचे प्रतिनिधित्व करपाच्या यज्ञांक मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान सदिच्छा भेटयल्यात. जे आमच्या समाजान जे टॉपीक चालू असतात, ह्या आतांच्या समाजाक लागतात तसले आमी टॉपीक घेतात आनी हो एक धाकटोच टॉपीक घेतला. आमी गेम चेंजर म्हणजे दुसऱ्याचें जिवीत आमी कशें चेंज करूंक शकतात आमच्या लायफा वरवीं. आमी आमचें लायफ सुदारत जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितान कसो आमी बदल हाडूंक शकता हाचे वयर हांवें उजवाड घातलेलो आसा. आनी तेंच दाखयलेलें आसा की आमी दुसऱ्याचें जिवीत चेंज करूंक वावरया. दुसऱ्याच्या जिविताची जो दुखी आहा ताची गेम चेंज करुया आनी ताका सुखान हाडया. हे भाशेचो हांव संदेश दिवंक ह्या तियात्रांतल्यान वावुरला. आमकां सगळ्यांत प्रावड मुवमेंट आयज की आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे तियात्रीस भाव आयज लंडन वयतात आपलो शो परफॉर्म करपाक. तांकां सगळ्यांत पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन्स तुमकां आनी ऑल द बेस्ट तुमच्या फ्युचर जर्नी. तुम्ही पळयत आसतले तियात्रीस म्हणटात ते आमच्या मांद्रे मतदारसंघात खुबशे जायते आहात. पूण हे लेवलीचेर पावपी म्हाका दिसता ह्यो ट्रूप पयलोच आहा आनी खरेंच आमकां बरें दिसता की अभिमान दिसता की आमचे मतदारसंघातले कलाकार आहात जे भायल्या देशांनी परफॉर्म करतात आनी अशेंच तेंचें कार्य तेंच्यांनी चालू दवरपाचें म्हाका दिसता. तेंचें तियात्राचें नांव गेम चेंजर आहा आनी गेम चेंजर म्हटल्यार तुमी एंटायर तियात्राच्या इतिहासात गेम चेंज करू शकता. इतली कॅपॅसिटी तुमच्याकडे आहा. आलेसीन बाबाक लीड करता म्हणून कॉंग्रॅच्युलेशन्स वन्स अगेन आनी अशेंच तुमचें कार्य चालू दवरचें. थँक्यू. लोकांची तिडक आनी खर विरोधा उपरांत मुरगांवां जावपाची फॉर्म्युला 4 रेसींग सर्त सरकाराक फुडें धुकलची पडली. पूण मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकाराक दिसता पॉलिटिकल रिवेंज घेवपाक खंयही मुवमेंट जाल्या. आयज खंय तरी म्हाका दिसता हेज्या फाटल्यान पॉलिटिकल रिवेंज घेवपाक लागून पॉलिटिकली इश्यू करपाक लागून हो मुवमेंट जाल्लो आसा. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान बायणाचे रवींद्र भवनात नियाळ बसका घेतली. ह्या म्हयन्याचे निमणे कडेन मुरगांवां फॉर्म्युला 4 रेसींग सर्तीचेर चर्चा जाली. मुख्यमंत्र्यान सांगले पर्यटनाक वेग दिवपाक सरकारान मुरगांवां रेसींग सर्त घडोवन हाडपाचें निश्चित केल्लें. पूण लोकांनी खर विरोध केल्ल्यान सर्त फुडें धुकलपाची पडली. सर्ती खातीर नवी सुवात सोदतात. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकर आणि मुरगांवच्या नगराध्यक्षान त्या विशीं म्हायती मिडियाक दिली. आयज हांव तुमच्या प्रेसाच्या माध्यमांतून सांगपाक सोदतां जे हांवें सांगलेलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या मुरगांवा कॉन्स्टिट्युन्सीन येतलो आनी फिजिकली जे काम चल्लां आनी जो ट्रॅक आसा तेजें फूल इन्स्पेक्शन करतलो आनी त्या प्रमाणे आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येवन आयज फूल जो ट्रॅक आसा तो इन्स्पेक्ट केलो. ताणें फूल प्लॅन पळयलो. त्या स्पॉटाचेर तो रावलो. ताणें स्वता वचून पळयलें. वेन्यूचेर गेलो. बोगद्याचेर जे आमचे लोक रावलेले तांकां मेळ्ळो. तेंचे मेमोरंडम घेतले त्या लोकां कडसून बोगद्याच्या लोकां कडसून सगळ्यांक लोकांक मेळ्ळो मेमोरंडम घेतले. ते उपरांत तो रवींद्र भवनान येयलो. रवींद्र भवनान आमचे भरत लेणीचे लोक हांगा आसलेले तेंचे कडसून ताणें मेमोरंडम दिले त्या लोकांनी. त्याच प्रमाणे मागीर बाकीचे आमचे जेटी वयले लोक आसलेले तेंच्यांनी एक सेपरेट मेमोरंडम दिलेलो आसा आनी त्याच प्रमाणे आख्खे मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे आमचे मंडळ अध्यक्ष बाब अविनाश नाईक हेंच्यांनी एक ताका मेमोरंडम दिलेलो आसा आनी तेज्या भितर जे लोकांक जी त्रास जावंक शकता आनी ह्या इव्हेंटाचो तेज्या बाबतींत बरयलेलें आसा. आयज आमी ह्या इव्हेंटाक खंयचूच ओपोज करना आनी हे तेंच्यांनी मेमोरंडम बरयलेलें आसा. तेज्या उपरांत CM आमचे सगळे कावन्सिलरांक मेळ्ळो. कावन्सिलरा कडेन भासाभास केली तेंचे कडेन. तेंचे सगळ्यांचे व्यू आयकून घेतले आनी हे आख्खे जो एक बरो इव्हेंट एक इंटरनॅशनल लेवलाचो इव्हेंट CMन तांकां सांगलो हेजो जो आउटकम येतलो इकॉनॉमीक जो फायदो जातलो तो बाबा हेजो भरपूर आसा म्हणून आनी तेज्या लागून जो इकॉनॉमीक बेनिफीट 800-900 क्रोर्साचो टर्न ओवर जो जातलो म्हणून हे आख्ख्या गोंया भितर टुरिजमाच्या सॅक्टरान हे सुद्दां तांकां सगळ्यांक एक्सप्लेन करून दिलें. आयज तेंचो सगळ्यांचो विचार घेवन म्हाजे सगळे आयकल्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज अशें डिसिजन घेतलेलें आसा कित्याक हो जो
रेसींग फॉर्म्युला 4 रेस जी जावपाची आसली मुर्मा गोवान ती पोस्टपोन करपाची आनी तो वेन्यू आसा तोय शिफ्ट करया. आयज मिटींग जाली आमची ती फॉर्म्युला 4 बद्दलूच जाल्लेली. कित्याक जावपाचें काम जाता 5-6 दीस आसा कित्याक काम सड्यार चालू आसा. वॉर्ड नंबर 5 मातशें गटर बिटर सगळें मोडल्या थोडे आनी थंय तेंचो ट्रॅक करपाची तयारी आहा. पूण ते प्रॉब्लम जालो कित्याक आमकां लोकल बॉडीसांक कोणाक खबर ना कितें चलता म्हणून हो बोवाळ जालो. हांवें डेप्युटी कलेक्टराक डेप्युटी कलेक्टर खबर ना ते मामलेदाराक खबर ना म्हणून ते ब्लँक जाले आनी हो प्रॉब्लम जातकच कावन्सिलर त्या एरियान ते म्हटलें आबा ते बंद कर म्हणून. ते बंद कर म्हणटकच मागीर थोडे कितें जालें सीओक सांगलें सीओन ते म्हटलें ऑलरेडी कॅबिनेट डिसिजन येयला तो ते फॉर्म्युला 4 येता म्हणून. काय न्हू म्हणून हांवें म्हटलें फॉर्म्युला 4 येता जाल्यार मातशें लोकांक थंयसर त्रास जाता ते आमी पळोवया म्हणून. आनी पयर आमची मिटींग जाली. हे मिटींगेक स्टार्ट जातात एक्चुअली हें केलें कितें आबा थंय फॉर्म्युला 4चें काम चालू आहा गटर बिटर पडल्यार ते तूं थंय बंद करपाक जाय म्हणून. पूण हांवें चीफ ऑफिसर सांगलें सद्याक तर तूं बंद कर कित्याक फाल्यां सीएम येतात न्हू सीएमाचें कितें डिसिजन आहा तें आमी आयकया आनी मागीर फुडलें आहा तें पळोवया म्हणून. आयज मागीर आमी वचून तें हें केलें आनी स्टॉप केलें तें काम. आनी आयज सीएम जेन्ना येयलो आनी आमकां आपयलो आनी सीएमान आमकां तें ड्रॉइंग दाखयलें आनी ओवरऑल सांगलें आबा एक फॉर्म्युला 4 हो व्हडलो इव्हेंट अख्ख्या व्हडलो इव्हेंट आनी तेतून गव्हर्मेंटाक आनी आमच्या गोवा खातीर कितें बेनिफीट आहा तेंय सांगलें थंयसर. बाबा एक ब्युटिफिकेशन ऑफ सिटी म्हणून जातलें म्हणून. आनी तेणी सांगलें आबा लोकांक हो त्रास जातलो 1-2-3 दिसां म्हणल्यार मातसो कितें आबा रोड कितें आसा रोड ना तांकां वचपाक एक्झिस्ट ताका वचपाक जाल्यार तो रोड करून दिवपाक रेडी आहा म्हटलें. पूण आमी ताका कितें सांगलें कावन्सिलाक प्रॉब्लम काय ना कावन्सिलाक इतलोच प्रॉब्लम आसा आबा ते लोकांक त्रास जावपाक ना. 5 आनी 6 नंबर जो वॉर्ड आसा त्या लोकांनी तर तो हेका सिग्नल ग्रीन सिग्नल दिलो जाल्यार ते कावन्सिलर म्हणल्यार आमकां प्रॉब्लम ना. आतां लोकांक खबर ना आनी लोक भायर येयले म्हणून हो येदो व्हडलो प्रॉब्लम क्रिएट जालो. आनी क्रिएट जावपाक संभवना आसा कित्याक बाबा लोकांक खबर ना लोक ब्रँड हाडले बाबा कसली रेस ती. थोड्यांनी लोकांनी म्हटलें कित्याक गाडी मारल्या गाडी भायर वयतली आनी हें वयतली. आतां सीएमान जें सांगलां 100% ते श्योरिटी घेता असली हेची व्हडली हें ना कितें गाडयो भायर वचपाचें म्हणून. पूण तेणी समजयलां आमी तांकां सांगलां तुमी लोकलाक कॉन्फिडन्सान घ्या आनी तुमकां जाता जाल्यार करून घ्या म्हणून आमकां प्रॉब्लम काय ना. राजीव गांधी कला मंदिरान गोंयची लोक परंपरा आनी सांस्कृतीक प्रतिभा दाखोवपी 17वी राज्य पावण्या वयली फुगडी सर्त यशस्वीपणान घडोवन हाडली. सावयवेरेचे श्री अनंत साई महिला मंडळ पहिले आयले. हे सर्तीत वट्ट 79 पंगडांनी वांटो घेतलो. निमणे फेरयेक 15 पंगड पात्र जाले. उर्बेभरीत आनी रंगीत सादरीकरणा उपरांत सावयवेरे फोंडेचे श्री अनंत साई महिला मंडळ अंदूचे सर्तीत जैतिवंत जाले. दुसरें इनाम केरी सत्तरीच्या श्री पारोडेश्वर महिला मंडळाक जाल्यार दिवचल सुल्लच्या घाडीवाड्या वयल्या मल्लिकार्जुन श्री आजोबा फुगडी पंगडाक तिसरें इनाम फावो जालें. राजीव गांधी कला मंदिर आयोजित 17व्या राज्यस्तरीय महिला फुगडी सर्तीची अंतिम फेरी काल म्हणजे आयतारा 12 ऑक्टोबर 2025 ह्या दिसा जाली आणि ती राजीव गांधी कला मंदिराच्या सभागृहात संपन्न झाली. ह्या सर्तीची प्राथमिक फेरी जी आसा ती गेल्या मंगळारच्या म्हणजे 7 ऑक्टोबर 2025 ते 11 ऑक्टोबर 2025 अशे शेगीत 5 दीस हांगा जाल्ली आणि तातून एकूण 19 पंगडांनी भाग घेतिल्लो. त्याच प्राथमीक फेरीन एकूण प्रत्येक दिसा उत्कृष्ट अशे 3 पथकांचो फायनलीन समावेश जाल्लो. यास म्हणजे काल जी फायनल्स जाल्ली तातूंत टोटल 15 पथकां फुगडी पंगड वांटेकार जाल्ले. ह्या सर्तीचें परीक्षण करपाक गोंयच्या विंगड वाठारांतले एक्सपर्ट्स अशे ज्युरीज आमी निवडिल्ले. आमच्या ज्युरी पॅनला मदीं जयंती नायक केपें, रामकृष्ण गावस सत्तरी, गोपीनाथ गावस साखळी, अनिल उसगांवकर बिचोले आणि देविदास गांवकर काणकोण ह्या दिग्गज अशा लोकांनी परीक्षण केल्लें. आणि हे जे सील्ड एनवलॉप तुम्ही पळयता हे काल आमी परीक्षकाच्या मुखारच सील केल्ले ते आतां हांव तुमच्या मुखार उगडे करता. सो हांव निकाल वाचून दाखयतां. 17व्या राजीव गांधी कला मंदिर आयोजित 17व्या राज्यस्तरीय महिला फुगडी सर्तीचो हो निकाल. पयलें बक्षीस जे 40,000 आणि फिरताचे चेक आशिल्ले ते श्री अनंत साई महिला मंडळ सावयवेरे फोंडा हांकां गेल्ले आसा.
दुसरे 35,000चे श्री पार्वडेश्वर महिला मंडळ केरी सत्तरी गोंय हांकां फावो जाल्ले आसा. तिसरे 30,000चे श्री मल्लिकार्जुन आजोबा फुगडी मंडळ धाडीवाडा सुर्ला डिचोली हांकां मेळिल्ले आसा. आनी 3 उत्तेजनार्थ बक्षिसां आशिल्लीं. तातूंतले पयले 15,000चे श्री सातेरी स्वरांजली ग्रूप वाघोण धारबांदोडा गोवा हांकां. दुसरे 12,000चे श्री कटमगा दादा पंगड फोंडा. आनी तिसरे 10,000चे श्री गुरू कला मंडळ पिचगाळ प्रियोळ गोवा हांकां फावो जाल्ले आसा. तशेंच उत्कृश्ट गायना खातीर 3 बक्षिसां आशिल्लीं. तातूंतले पयले 5,000 रुपयाचे श्री देव बोडगेश्वर फुगडी मंडळ म्हापसा बार्देश गोंय हांकां फावो जाला. तशेंच दुसरे 3,000चे श्री ब्रह्मेश्वर महिला फुगडी ग्रूप आमोणा डिसोली गोवा. आनी तिसरे 2,000चे श्री भूमिका आदिनाथ फुगडी मंडळ उजगांव गोवा हांकां फावो जाल्ले आसा. सगळ्या जैतिवंताचे राजीव गांधी कला मंदिराचे वतीन खूब खूब अभिनंदन. मेन म्हणजे फुगडीन अशें जॉयन जावपाचें की आमकां पयलींसून आवड आसली की सगळीं बायलां अशी फुगडी नाचता. सो आमकांय आवड आसली दुसऱ्यांक पळोवन तशें न्हेसप कशें दिसतालें. मागीर जेन्ना आमकां चान्स मेळ्ळो की फुगडी आसा खंय तरी कॉम्पिटिशन आसा आमी सगळीं गांवचीच सगळीं जाणां भायर सरलीं आनी आमी कॉम्पिटिशनाक स्टार्ट केलें. जेन्ना स्टार्टींग अशें जालें की खूब कडेन आमकां अशें दिसलें की आमी खंय अशी पावचे ना म्हणजे वयर सकयल जातालें. मागीर आमकां आमच्या घरच्यांनी सपोर्ट केलो सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. मागीर आमचे परफॉर्मन्स आमी बरे दिवपाक लागले आनी आतां आमी हांगा पावलीं. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट ट्विटर फेसबूक इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.